एंट्री यार है सगळ्यांक देव बरी सांज दिवं। आयज आमी हांगा हो टॅक्सी काउंटर ओपन केल्लो आसा पुरबड सेंट फ्रांसीस टॅक्सी काउंटर अशें ताका आमी सगळ्यांनी मेळोन नांव दिल्लें आसा। सगळे जाण एकठांय मेळोन हांगासर हे केल्लें आसा आमी। हांगा 2-3 हॉटेलां आसा आमच्या वाड्यार, तांकां टॅक्सी भावांक आमच्या उबे रावपाक खंय तसो जागो नासलो, सो ते जेन्ना टॅक्सी घेवन येता भाडी मारूंक जावं भाडी मारपाक वयपाक जेन्ना आसता तेन्ना तांकां हेच भायरूच उबे रावचें पडटलें। सो ताका लागून आमी धाकटीशी शेड घालून हांगासर आयज हो टॅक्सी काउंटर केल्लो आसा। हो टॅक्सी काउंटर करतना जेंच्यांनी कोणी आमकां सहकार्य केलां, आमचे फाटल्यान एक हॉटेल आसा एफ हॉटेल, तशेंच हांगासर आनी एक नवीन हॉटेल जावपाचें आसा मयुरेश आसा आनी बाकीचे सगळे जाण आसा, तेंच्यांनी आमकां हे टॅक्सी काउंटर करपाक आदार दिल्लो आसा। तांकां आमी चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळे टॅक्सी भावांक हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी म्हाका हो टॅक्सी काउंटर करपाक सगळ्यांनी हेल्प केला म्हणून। थँक्यू। मागीर मोगाचो येवकार सगळे आमच्या परवाडेच्या भावा भयणांक, चड करून आमच्या टॅक्सी ड्रायव्हरांक देवान आमचेर बेसांव घालचें ह्या काउंटराचेर आनी बिझनेस आमचें वाडोवपाचें। ह्या आमच्या फाटल्या हॉटेलान एफ हॉटेल तेंच्यांनी आमकां सहकार दिला आनी आमकां सगळ्यांक कंट्रिब्युशन करून ह्यो आमचो नवो काउंटर आमी ओपन केला। आर्गां दिता देवाक आनी आर्गां ह्या सगळ्या भावा भयणांक जे कोणेन आनी खास करून आमच्या पंच मेंबरांक जाणें आमकां सहकार करून ह्यो काउंटर ओपन करपाक सहायता केला। थँक्यू। आमकां प्रसाद आमचो बोर्ड मेंबरान आमकां फुडें सरोन काउंटर करून दिलो आनी 2-3 हॉटेलां हिंगासर आहा आनी प्लस आमचो देसाय मयूर ताणेंनी हेल्प केलो जायतो आनी आमच्या सगळ्या टॅक्सींनी आमकां हेल्प केलो। थँक्यू।